Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. पयल्या जमनी वयले आमचे पेडी जे आमचे भात बी आसले ते आमचे हार्वेस्ट जाला, ती एक आमची बरी बाजू आसा. आमी हार्वेस्ट म्हणजे कापणी जाल्ली आसा. बाकीची भाजीपाला सुद्दां आमचे काही प्रमाणात हें जाल्लें आसा, पीक आयिल्लें आसा. पूण आजून नवीन भाजीपाला खातीर बी घातल्या, ती लुकसाण जातली तशें लागल्यार, पूण मोठे प्रमाणात तितली मोठ्या प्रमाणात आमकां लागचें ना अशें दिसता. पूण तें सुद्दां आयले उपरांत जर समजा जर गोंयांत पावले जाल्यार सुद्दां तेजे खातीर कसली कशें म्हणजे वखद मारप, कितें घालप, तेजेर आयज आमचो आयज मिटिंगेक चर्चा जाल्ली आसा. एक हुस्को जो आमकां आसा तो म्हणल्यार दोंगराचे जे लोक मिरसांग्यो रोयतात तांणी ते रोंपो आतां काडलेलो आसा. येयलो जाल्यार ताका लागपाची शक्यताय आसा. शेताची नर्सरी आसा, ताकाय लागपाची शक्यताय आसा. तर आमी जाणविकाय आतां तयार केल्या, ताजेर लागचें न्हय म्हणून पयलींच वखदां प्रिवेंटीव मेजर आमी ताजे घेतले. आमचे एक्सटेंशन ऑफिसर जे आसात तांकां आमी सांगिल्लें आसात आनी ते खावपाक लागतात. दिसाचे ते उठ्ठात, खावतात आनी रातचे ते न्हिदतात, एका जाग्यार बसतात. तर ते ते टायमार आमी तांचेर वखदां मारपाचो जो टायम आसा तो सांजचो येळ पडल्या उपरांत सकाळ मेरेन रातचो टायमाक ते एटॅक करिनात, एका जाग्यार आसतात. तर त्या टायमार आमी तांची वखदां मारतलीं. सद्याच इमिडियंट डेंजर अशें गोंयांत तरी ना, कित्याक गोंयच्या खंयचेय बॉर्डरीचो येवंक ना. आम ऑफिसरांक आमी सांगलां, आमचे नेबर यांचे तालुका आसात, जे बाउंड्रीचे तालुका आसात, तांचे लक्ष पयल्या दवरात म्हणून. कितें आयल्यार थंयच्यान कर्नाटका वो महाराष्ट्र हे दोन बाउंड्री आमकां लागतात, ताजेर लक्ष पयल्या दवरात म्हणून आमी तांकां सांगिल्लें आसा. तशेंच आमचे डायरेक्टरेट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन फरिदाबाद हांगाय आमी कॉन्टेक्ट दवरलेले आसात, आमकां फोरकास्ट सांगात म्हणून. ते फोरकास्ट करतात खंयचे स्टेटींक, खंयच्या डिस्ट्रिक्टींक केन्ना लागतलो तो. तर थंय कॉन्टेक्टूय आमचे आसात.